हॅलो गाईज, मी हांगा या फेरी बोटीन आसा. रो फेरी बोट. आता पळोवया. बरी व्हडली फेरी बोट आसा विथ सिग्नल दाखयता सगळी कितली फुल आसा ती. आता आमी पळोवया खंय बसताक आनी कितें तें. चला. आता तुमकां दिसता आमी ऑलमोस्ट पावल्या. ऑलमोस्ट आता 2 मिनटां जाली आमी भितर आयल्या. पळयात कितली फास्ट पावता ती. पावली दिसता आमी. आनी आवाज कितलो मोठ्यान आसा ते पळयात. आता पावली आमी. आता नेक्स्ट व्हिडिओ काढूया कशी दिसता भायल्यान. आता मी देव वयता. म्हळ्यार हांगा मातशे देवती आसा आनी लागूंक शकता सकयल. लागूंक ना तर आमचे गाडयेक. कित्याक आमचे गाडयेक हायट आसा. कित्याक आमचे गाडयेचें नांव आसा एस्प्रेसो. आनी आता थँक यू फॉर वॉचिंग दिस व्हिडिओ एंड बाय.